Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. की इनॉग्रेशनाची जाली कालच्या फाटल्या दिसांनी जो मुख्यमंत्री येयल्लो 2 दीस पयलीं आनी तेणी जी इनॉग्रेशनां केली इनकम्प्लीट प्रोजेक्टाची, तेचेर आमकां एक मांद्रें मतदारसंघ शिवसेना तर्फे आमी आमच्या मुख्यमंत्र्याक एक प्रश्न विचारूंक शकतात की तेंच्यांनी ही इनकम्प्लीट आसलेली कामांची इनॉग्रेशनां जी केली ती कित्या खातीर? सीएमाक ह्या इनॉग्रेशनां करतना कित्याक घाई आसली? सीएमाक इनॉग्रेशनाची इनकम्प्लीट कामांची जी इनॉग्रेशनां केली की सीएमाक आपली खबर आसा की आपणाक परत आणखी चान्स मेळचो ना इनॉग्रेशनां करपाक. तसोच आमचो मांद्रेचो आमदार आसा, तेंच्यांनी ही घाई करून जी इनॉग्रेशनां घडोवन हाडल्यात तेंकां म्हाका विचारपाचें आसा की तेंकां दिसलें की काय खरोखरच आमचो जो मुख्यमंत्री आहा तेंकां हें आसा की चान्सच ना, आपणाक आणखी परत चान्स पडटलो काय ना हेचेर स्वताचेरच विश्वास ना. कंप्लीटच जावना, काम कंप्लीट जावच्या पयलीं तेची फीत कापलेलो आसा, इनॉग्रेशन म्हणून केलेलो आसा. आनी दुसरी गजाल, आनी एक गजाल तुमकां सांगपाची कशी दिसता की जो आमचो सायकल ट्रॅकाचो इनॉग्रेशन जाला, आदल्या दिसा लायटी पेट्टात, दुसऱ्या दिसा लायटीच ना, थंय वयता जाल्यार स्ट्रीट लायटी पेट्टात, दुसऱ्या दिसा स्ट्रीट लायटी पेटना आसात. तशेंच पालिया भुमिका टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट आसा आनी तो तेजो जो ब्युटिफिकेशन केला फुटपाथीचा, तेच्या बरोबर तिच्या वरसून स्टार्ट जाला ते हेच्या मेरेन मुख्यमंत्र्यान इनॉग्रेशन ज्या वखतार तो ह्या सकयल दामलो लायटी पेटोवपाक किंवा फीत कापली त्या वखतार मुख्यमंत्र्यान वयर बघूंक ना काय तो लायटीचे जे ह्या आसत डोम आसा, लायटीन लायट बसयलेली आसा, ते फुटलेले आहात काय चालू आसात काय फुटलेले आहात काय सारखे आहात, ते खरोखरच सगळे पेटतात काय हे तेंनी बघूंक ना काय? काम स्टार्ट जावना अजून आनी कांयच जावना. ते भूमिपूजन फाटी आमदारान सुद्दां केल्लें. हा, 3 फावटी भूमिपूजन, ह्या तिसरी फावट जाता. तुमी म्हणटात ते आमदारान भूमिपूजन केल्ली दुसरी फावट भूमिपूजनाची. पण कित्याक जायना आमच्या गार्डन? मांद्रें एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आसल्या कारणान आनी लोकांची गैरसोय जाता, गैरसोय थंयसर वचपा खातीर. एप्रील आमचे लोकल जर भोंवंक वयशात जाल्यार खंयसर तरी खारा पाणी म्हणून न्हांवपाक वयतात, ही आमची परंपरा आसा. ते वयता आसतना लोकांक खरोखर त्रास जाता कित्याक सगळ्याचें प्रायवेटायजेशन जाल्लें आसा बिचांचेर. आनी हो एक पूल जो आसा तेंच्यांनी आमचो लोकां खातीर म्हणून पूल जो केल्लो 2017 आनी 2021 लागीं लागीं 4.5 वर्सां कंप्लीट जायत येतात आतां, जाल्यार तो पूल अजुनय कंप्लीट जायना किंवा थंयसर पांया भरणी 2 फावटी जावन थंयसर कांयच जायना.